Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. सो युवी मूर्ती तुम्ही वर्तले आणि थंय दवरतले आणि हांगा सगळी इलिगलिटी तुम्ही करतले काय म्हणून माझो प्रश्न आशिल्लो. मागीर ते गेले आणि आयज म्हाका एक नोटीस काढला आयज की विदीन 24 आवर्स हांवें ती मुर्ती आर्कियोलॉजीच्या हातून दिवची म्हणून. आतां कशें आसा की एक मुर्ती अशीच मुर्ती नेवरा मेळिल्ली नेवरा तळीन. ती मुर्तेची तेणी त्याच स्पॉटार सगळें केलें, डेटींग केलें आनी ती कदंबाची एराची म्हणून तेणी हें केली तिका, म्हणजे तेजी डेटींग केला. आनी गांवच्या लोकांक ती मुर्ती जाय आशिल्ली. सो ती गांवच्या लोकांक सांगलें आमकां ती जाय तुमी व्हरनाका. सो तेणी थंयच दवरला ती, ती आजून थंय आसा. सो हीच मुर्ती व्हरपाक इतली कित्याक हांकां हें जालें, डेस्परेशन जालां हीच मुर्ती व्हरपाक. आनी गोंयांत अश्यो कितल्योश्यो मुर्ती आसा ज्यो अश्योच खंय ना जाल्यार खंय झाडां मुळांनी आनी खंय खंय पडलेल्यो आसा. आर्कियोलॉजी सायटीन आसा कितल्योश्योच. ते थंय कांयच तेंचें हें ना, म्हणजे ते थंय येवन सुद्दां तेंचें प्रोपर तेजी इन्वेस्टिगेशन जायना. सो हो आमचो प्रश्न आसा. आनी आतां फुडली गजाल म्हणजे ही आर्कियोलॉजी सायट जी आसा ही पुरातन श्री विजयादुर्गा देवीचें हांगा मंदीर आशिल्लें. सर्वे नंबर 266/2 ऑफ सांकवाल विलेज. ही 1983 एक आर्कियोलॉजी प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट आनी सायट म्हूण डिक्लेर जाल्ली आसा देवीचे. आनी तिजे कडेन आमी विचारतले. पयली घेतलेलो तेजे प्रमाणे सगळ्यो थोड्यो गोश्टी कळलेल्यो आसात. गांवांतल्यांचो कितलो स्ट्रेंथ तितून? गांवांत आतां सगळे लोक येवन येवन वयता, विजीट दिता. आनी लोकांनी सांगला ही मुर्ती आमकां, हें देवूळ आमकां जाय म्हणून. ही मुर्ती भायर वचपाक जायना म्हूण सांगला गांवच्या कशीच. आनी ते दिवचेय ना म्हणला तेणी वचपाक. सो जेन्ना ही डिक्लेर जाली तेन्ना थंय कसलेच डेवलपमेंट जावपाक जायनाशिल्लें विदीन 100 meters इन दॅट एरिया. बट इन बिट्वीन थंय एक इल्लीगल स्ट्रक्चर उबो जाल्लो आसा. ते स्ट्रक्चराक इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन इल्लीगल आसा, ताका वॉटर कनेक्शन आसा पण मिटर ना उदकाचो. ओके, आनी तेजे कसलेच डॉक्युमेंट ना ते स्ट्रक्चराचे. तशेंच 2016 हांगा एक पाद्री आशिल्लो दुसरे चर्चीन, दुसऱ्या गांवचो, आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च म्हणून आसा शिंदोळी. ते पाद्रीचें नांव लुईस आल्वारीस. ते मनशान हांगा इल्लीगली दुसऱ्या प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट्स दाखोवन वड कापून उडयलो, देवळाचो वड. तो म्हणजे ताका अशें जाय आशिल्लें की हांगा देवीचें अस्तित्वच ना करपाचें ताजें एक कारस्थान आशिल्लें. तो वड ताणें टोटली डिस्ट्रॉय केलो. तेजी आमी प्रॉपर कंप्लेनी दिल्ली आसा, पूण तेजेर आयज पर्यंत एक्शन जावना. ते वड कापपाक आर्कियोलॉजीची एक डायरेक्टर आशिल्ली ब्लॉसम मेडेरा म्हणून, तिणें 35,000 पेमेंट केला थ्रू आर्कियोलॉजी फंड्स. आनी तोय पेमेंट कसो केला? कॅश केला. आतां मोर दॅन 10,000 ते कॅश पेमेंट करूं शकना. पूण हो कॅश कित्याक दाखयला आमकां अंडर RTI कॅश रिसिप्ट कित्याक दाखयला? की बॅक डेटेड ऑनलायन पेमेंट दाखोवप मुश्कील आसता, म्हणून ते मॅनिपुलेशन करपा खातीर तेणें ते ऑन पेपर 35,000 कॅश म्हणून दाखयल्ले आसा. मागीर 2017 त्याच पाद्रीन JCB हाडून हांगा इल्लीगल एक्सकवेशन केल्लें. थंय थोडे देवळाचे फातर आशिल्ले बरेच, एक 10 meters बाय अशे 1.5 meters अशे लांबीचे फातर आशिल्ले देवळाचे. ते तेणें थंय एक तळी आशिल्ली धाकटी, तितून घातले आनी वयल्यान ट्रकान हाडून माती घालून ते सगळे पुरोवन उडयले. म्हणजे हें प्रूफ देवळाचे. आनी मागीर तेणी गेट इल्लीगली लॉक केली, गेट लॉक केली आनी कोणाक भितर एंट्री ते दिवपाक हें करूंक लागले, त्रास करपाक लागले. आनी गेट घालपाक पेमेंट आर्कियोलॉजीन केला. एक्स्ट्रा गेट केला तेणी, दोन दुसरी गेट. ती गेट कित्याक केला? आमची सायडीन एन्क्रोचमेंट करपाक दुसरी हितून प्रायवेट प्रॉपर्टीन वचपाक. आतां तेन्ना रस्तो प्रॉपर आसा आनी मेन गेट आसा जाल्यार दुसरी गेटीची कांय गरज नाशिल्ली. पूण हे फक्त एन्क्रोचमेंट करप आनी एक क्लॅश करपा खातीर ते दुसरी केल्ले आसते त्या जाग्यार. तशेंच ते थंय इल्लीगल इव्हेंट करतात. इल्लीगल, आतां इल्लीगल हांव कित्याक म्हणटा, इल्लीगल ते कितें करतात? आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च शिंदोळी त्या जाग्याचें परमिशन घेता. ते सगळे डॉक्युमेंट आमचे कडेन आसा. 2018 पासून आयज पर्यंत आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट आसा. सुरवातीक तेणी सेंच्युरी ऑफ सेंट जोसेफाज हे जाग्याचें परमिशन घेवन हांगा इल्लीगल इव्हेंट केल्ले आसा विदाउट परमिशन ऑफ आर्कियोलॉजी. आनी आतां तेणी कितें केलां? आतां मातशें चेंज केला तेणी. आतां ते आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च शिंदोळी त्या जाग्यार घेता आनी इल्लीगलांक करता. सो ही सगळी इल्लीगेलिटी तेंच्यो केला. आमी आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंटान नजरेन हाडून दिल्ले आसा हे सगळें, पूण ते
एक्शन घेना आनी आर्कियोलॉजी जे थोडे ऑफिसर आसात ते ऑफिसर हे सगळे इल्लिगल लँड ग्रॅबिंग जे आसा हेका सपोर्ट करता हे सगळे म्हण. आनी तेच मनीस जेन्ना ही मुर्ती व्हरपाक सोदता आनी इतले ते हे जाता की बाबा कशी तरी मुर्ती घेवया म्हणजे हितून कितें तरी तेंचे कितें तरी तेंचो मोटीव आसा कितें तरी हे सिद्ध जाता. सो आमचो डिमांड आसा गांवच्या लोकांचो की जो पर्यंत ह्यो इल्लिगेलिटी ज्यो पळय चल्ल्या ह्यो हेजेर एक्शन जायना ती गेट पब्लिकाक ओपन जायना आनी थंय थोडे इल्लिगल क्रॉस पुरलेले आसात थंय आमकां अशें कळून येयलां की थंय एक शिवलिंग मेळयलें त्या जाग्यार आनी तें कोण काडचें न्हू म्हणून 8 क्रॉस पुरले सायडीन अशें सर्कलान हें आमकां मागीर कोणें तरी सांगलें. सो ह्यो सगळ्यो ज्यो इल्लिगेलिटी आसा पळय आमी कितें म्हणटा कायदो फॉलो जावचो आमी खंयचेच धर्माचे अगेन्स्ट ना. जो आर्कियोलॉजीचो कायदो आसा आर्कियोलॉजी सायट आर्कियोलॉजी मॉन्युमेंट थंय आर्कियोलॉजी कायदो फॉलो जावपाक जाय नाल्यार कोणी कितेंय करतले. सो आमचो तो लिगल पॉयंट आसा मेन म्हणजे आमकां खंयच्या धर्माचे अगेन्स्ट ना आमी आमकां कायद्यान जावचें अशें म्हणून हें आसा आनी जो पर्यंत हें लिगली जायना तो पर्यंत आमकां ती मुर्ती हांगच्यान भायर काडपाची ना.